मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेसभर 11 वळ 2 ते 11. तेन्ना क्रिस्ताच्या कोरन्याची खबर बणकोणींत आयकून जुवांवान ताचे कडेन अशें विचारूंक आपल्या शिसांक धाडले, येवचो आसा तो तूंच तो वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची? जेजून तांकां असो जबाब दिलो, तुमी आयकलां आनी देखलां तें वचून जुवांवांक सांगात. कुड्डीं पळोवंक लागतात, तोंटी चलतात, कोडकारां नितळ जातात, बेरीं आयकतात, मेलोलीं जिवीं जातात, गरिबांक शुभ वर्तमान परगट जाता आनी म्हजे विशीं जांचो बावाट हालोना ती मनशां बागी. ते निरोपी थंयसरले वेताना जुवांवा विशीं जेजू उरपोंजीक म्हणूंक लागलो, तुमी कितें म्हूण पळोवंक अरण्यांत गेल्यात? वाऱ्यान हालता तसली बेट? ना तर कितें म्हूण तुमी पळोवंक गेल्यात? नाजूक मोव वस्त्रां न्हेसलेलो मनीस? ना, नाजूक मोव वस्त्रां न्हेसतात तीं राजवाड्यांनी आसतात. तर कित्याक म्हूण गेल्यात तुमी? एका प्रवाद्याक पळोवंक? होय, आनी तो प्रवाद्या वोन व्हरतो म्हूण हांव तुमकां सांगतां. हो पळय, तुजे मुखार हांव म्हज्या दुतांक धाडटां आनी तो तुजी वाट तुजे फुडें तयार करतलो. अशें म्हणून जाचे विशीं बरयलोलें आसा तो होच. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, बायलांक जल्मलोल्या भुरग्यां भितर जुवां बातिस्ता परस व्हड दुसरो कोण उपजूंक ना. तरी पूण सोर्गींच्या राज्यांत ओदीक ल्हान ती ताचे वोन व्हड. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.